म्हजें नांव कॅनडी अफोन्सो, प्रेसिडेंट गोवन्स फॉर गोवा आनीक ग्लोबल रोमी लिपी अभियान. ही दोनूय संस्था आमच्यो रामा काणकोणकाराचे बरोबर आसात. कित्याक रामा काणकोणकाराचो अरेस्ट जो जाला तो बेकायदेशीर आसा. ताचो अरेस्ट BJP सरकाराक एक लजेची खबर. कित्याक तांणी लोकांचो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न केला आनीक दिस इज अगेन्स्ट आर्टिकल 19 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. रामांचो कितें दोश आसलो? रामान फकत विचारलां, सांकवाळे जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना तुवें एकल्या मनशान एकल्या पांचाक जितोच पुत्ता म्हूण सांगलेलें. तेणें विचारलां ताका आजून कित्याक अरेस्ट करूंक ना? जेन्ना असली धमकी एक इलेक्टेड पांच मेंबराक पडटा जाल्यार तुमी ताका अरेस्ट कित्याक करूंक ना? हितून कितें चूक आहा? म्हणचे ते पांच मेंबराचे जिवाक किंमत ना, फकत CMाचे जिवाक किंमत आसा. ताजो क्वेश्चन रामा काणकोणकाराचो क्वेश्चन, ही हॅज गॉट रायट टू आस्क दिस क्वेश्चन बिकॉज इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ ऑल सिटिझन्स. फाल्यां आनी कोण आमकां धमकी दितलो, तुमकां धमकी दितलो. एक एक्टिविस्ट तो सरकाराचेर कोंत्र ना, तो सरकाराचे पॉलिसीज ज्यो आहा तेचेर निशेध मारता. आयज BJP कडेन आसतली, फाल्यां काँग्रेस आसतलो. तुमी पर्सनल कित्याक घेता? तुमी फोकस करूंक जाय बाबा तो एक्टिविस्ट खंयचे कितें सांगता तें सारकें आहा रॉंग आहा, तो पॉलिसीची अवेरनस करता बाबा हिंगा कितें चुकलां म्हूण. जेन्ना आयज रोमी लिपी अभियान चळवळ चलयता, आमी निशेध मारता ऑफिशियल लँग्वेज एक्टाचेर. ऑफिशियल लँग्वेज 1987 पास केल्लो, तेन्ना BJP आसूंक ना, पूण आमी निशेध मारता कित्याक तिंगा चुकलां. आनी आमी सांगता एके कम्युनिटीचेर अन्याय जाला अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 29(1). सो हांव हें सांगता म्हूण आमकां कळोवन भितर उडोवपाचें? येता लक्षांत कितें सांगता? सजमता कितें सांगता तें? सो पर्सनल घेयनाका. तें एक्टिविस्टांचें काम, पॉलिसीचें कितें चुकलां तें तुमच्या दोळ्या मुखार हाडपाचें. आनी रामा काणकोणकार सदांच गोंयकारांचे बरोबर फुडें आसा, गोंयच्या विशयांचेर फुडें आहा. ST समाजाचो लिडर तो. जेन्ना गोवन्स फॉर गोवा हाणें CRZ हाचेर एक चळवळ चलयली, आमी 20 कोस्टल बेल्टाचेर गेले, CRZचे हाय टायड लायन ती 50 मिटर गेले तेन्ना आमी प्रोटेस्ट मारलें. रामा काणकोणकार आमचे बरोबर आसलो आनी ते मागीर फाटीं घेतले. जेन्ना BJP सरकारान गोंयकारांची पासपोर्ट रिवोक केल्यो, OCI दिवपाची बंद केली, तेन्ना गोवन्स फॉर गोवा संस्थान चळवळ चलयली, आझाद मैदानाचेर व्हडली मिटींग केली, तेन्ना रामा काणकोणकार आमचे बरोबर आसलो. आनीक आतां सगळे गोंयकारांक परतून OCI फावो जाल्या. सो जेन्ना कितें चुकलां तें आमी नदरेर हाडटा. खूंय चुकलेलें? OCIचें खूंय चुकलेलें? सरकाराचें कायदो करप चुकलेलें. आमकां कोर्टान वयचें पडलें सोडोवंक. सो दुसरे फावटी असली लोकांचे आवाज बंद करपाच्यो, हुकूमशाही चलोवपाची हें बंद करा. आनीक तुमचो कशे भाशेन प्रश्न सोडोवपाचे तेजेर लक्ष घाला.